फाटल्या कांय वर्सां सावन सुरू आशिल्ल्या लाडली लक्ष्मी येवजणेचो लाव गोंयांतल्या कितल्याशाच चलयांनी घेतला. कोरोना म्हामारीक लागून कांय लोकांक ह्या येवजणेचो लाव जावंक ना, देखून अर्दकुटी उरिल्ले हे येवजणेचो लाव बेगोबेग पुराय करपाचे यत्न करतली अशें आश्वासन पर्येची आमदार देविया राणेन दिलें. शुक्रारा सकाळीं पर्ये आनी वाळपय मतदारसंघांतल्या लाडली लक्ष्मी लाभार्थ्यांक मंजुरी पत्राचें वांटप केल्या उपरांत ती उलयताली. आज आमी आमचे लाडली लक्ष्मीचे स्किमीच्यो ऑर्डरी आमच्या 220 लोकांक आज पावयल्यो आनी ह्यो पेंडींग ऑर्डरी आशिल्ल्यो कोवीड काळा खातीर मातश्यो पेंडींग उरिल्ल्यो त्यो आज आमचे 220 लोकांक आज आमच्या वाळपय आनी पर्या मतदारसंघाच्या दोनूय भागाच्या लोकांक आज 220 ऑर्डरी आमी पावयल्या. आनी ही जी स्कीम आशिल्ली आमच्या भारतीय जनता पार्टीन ही स्कीम सुरू केल्ली. आमचे जे माजी आमचे मुख्यमंत्री आशिल्ले लेट श्री पर्रीकरजी तांणी ही स्कीम सुरू केल्ली आमच्या चलया भुरग्यां खातीर. 18 वर्सांचे वयर ज्यो चलयो लग्न जातल्यो तांकां ते लग्ना टायमार हे पयशे पावोवपाचे म्हणून, आनी ते आतां आज प्रत्येकाक ते चलयांक आज 1 लाख तांच्या अकावंटान मेळिल्ले आसा. सो ही खूब खोशयेची गोश्ट की आमचें सरकाराचें काम जें आसा आमी चालूच दवरता आनी जे कितें इतले कोविडाच्या टायमार पसून इतले त्रास आसून पसून आमी जाता तितले बेगीन ह्यो ऑर्डरी पास करून आज सगळ्यांच्या हातान त्यो आज ऑर्डरी पाविल्ल्यो आसा. आनी अशेंच करून आमी बॅच वायज जाता तितले आमचे लोकांचे जे पेंडींग आसात ते आमी क्लियर करपाचे प्रयत्न आसतलो आमचो.